की जो पक्ष भंडारी समाजाक लागून जास्त कॅन्डिडेटेचर दितलो थंय भंडारी समाज जास्त मोठ्या प्रमाणात रावतलो असो एक अपील आसलो आणि त्या प्रमाणे आम आदमी पक्षान ते कॅन्डिडेचर जास्त म्हणजे जास्त बाकीच्या पक्षापेक्षा थोडेशे जास्त आम आदमी पक्षान भंडारी समाजाक दिले. हांव एक प्रश्न आसा सबंद जनते कडेन, म्हजो प्रश्न आसा भारतीय जनता पक्षा कडेन की जर आपल्या लोकांक लागून आपल्या समाजाक लागून जर खंय तरी जर इम्पॉर्टन्स वाडोवपाचो जर प्रयत्न केलो अध्यक्षान जाल्यार ती तांची चूक जाली म्हणून तांकां ईडी कडेन वचचें पडलें. हें चुकलें तांचें. आयज अशें म्हणटात की आमी भंडारी समाज गोंयांत ऑलमोस्ट 1/3 आसा, 35% आसा. आनी जर आपल्या लोकांक एक रिप्रेझेंटेशन जर तेणें मागलें जाल्यार कितें चुकलें तेजें, हो एक प्रश्न निर्माण जाता. आनी हें सगळें करता आसतना ही जी नांवां दिली, जर भारतीय जनता पक्षाच्या कोणी नेत्यांनी ही नांवां दिल्लीं आसा ती खंयच्या बिझनसाचेर नांवां दिली. कारण कशें आसा की हे 4 जे आसले ते 4 कॅन्डिडेट नासलेलेच, ते तुमचे 2 जाण कॅन्डिडेट आसलेले. आनी आमकां पूर्ण शंका आसा ही कोणी तरी इंटेन्शनली नांवां दिल्लीं आसा जेणे करून ह्या लोकांक बेश्टोवप, ह्या लोकांचेर दबाव हाडप. कारण येता ते लोकसभा इलेक्शन येवपाचें आसा, हो एक मोठो समाज आसा, हेजेर जर दबाव हाडलो, हांकां जर भेश्टयले, हांकां जर भितर दामून दवरले जाल्यार तेजो फायदो भारतीय जनता पक्षाक किंवा जे सरकार हें करपाचो प्रयत्न करता, जे सत्तेन आसलेलें सरकार हें करपाचो प्रयत्न करता तांकां हेजो फायदो जातलो. पूण अशें म्हणटात की हो जो समाज आसा तो गरीब समाज आसा, कश्टाळू समाज आसा. ह्या समाजान गोंय स्वतंत्र जावच्या पयलीं ते आतां पर्यंत बऱ्याचशा आंदोलनांनी आनी बरेचशे वेगळे चेंजीस करपाक लागून भाग घेतलेलो आसा. जर हो समाज थरयत जाल्यार बऱ्या बऱ्या प्रस्थापितांक स्वाहा करपाक हेका वेळ लागचो ना. आनी जर भंय घालपाचो प्रयत्न करता आसत कोण, भेश्टोवपाचो प्रयत्न करता आसत जाल्यार लक्षांत दवरचें की भंडारी समाजाक कोणी गृहीत धरचें ना. कारण अशें दिसून येता की ह्या वेळार ज्या पद्दतीन टार्गेट केले गेले हे मुद्दाम होवन वेचून काडून टार्गेट केले गेले कारण हांकां बेश्टोवपाक जाय.